Hi guys, good morning, welcome back to channel. So हांव म्हगे फ्रेंडांगे थिंगा येयलो आहा वेल्स हांव आनी सद्या तेगे बेल्कनीसान व्हिडियो शूट करता. सो बरी बरी ग्रिनरी बी आहा आनी चोय की चोयली आनी तेंगे सकला हे भशेन आनी थिंग तेंगे जनरल स्टोर आहा चोय आनी केंबे बी रोयले बरे. ते वटेन न्ही थिंगा फिशींग पॉयंट आहा तो मागीर तुमकां मागीर दाखयता हांव. आनी ही वटेन आहा रेल्वे ट्रॅक, थिंगा रेल्वे ट्रॅक आहा. आनी आयज तो चिकन कोथूय मुगे फ्रेंड केसो तें चोया कितें तें सगळें तुमकां मागीर दाखयता आनी बाकी सरावंडींग कितें आहा तें सगळें तुमकां हांव एक्सप्लोर करून दाखयता. सो आतां मातशें तेन्ना भायर सरता आनी इचोय हांव तुमकां आतां तेगे फाटली एरिया दाखयता. सो ही फाटली एरिया हिंग सगळे भाशेचे हें तेंच्यान रोयले चिकू, आंबे, पणस, मागीर ते बिरमा झाड, मागीर जायत जाता बारीक बारीक जायते आहा. सो फ्रेंड्स, हांव चोय आतां कासावले बाजारान पावला आनी मुगे फ्रेंडा तो चिकन हाडपाक गेला चोय फाटल्या थिंगा. सो चोय हो हिंगा सर्कल तुमी जायते जाणांनी चोयला आसता कासावले केशें आहा तो बाजार, पूण जेण कोणें चोयल ना तेका. सो हो हिंगा ते वटेन फ्रूट वेजिटेबल कार्ट आहा, ते वटेन फिश बीश नुस्तें विकताय तेशें करून हे वटेन वयल्यान. ओके, आनी हांव मातसो आतां वयर वयता आनी हिंग न्ही जायते स्टोर आहाय चोय हे वटेन ऑपोजीट. चोय फुडल्यान ते वटेन पसारे आहाय, ते वटेन वायन स्टोर आहा, मागीर हे लायनीकूय सगळे पसारे आहाय चोय हिंगा. मागीर सगळें सामान मेळटा तेंकां, पीठ, तांदूळ, हें तें आख्खें सगळे वस्तू चोय चोयले. जायते ओल्ड पोन्ने पसरे ते पूण आजुनूय बरें चलता चोयले. आनी ते वटेन फिश मार्केट, थिंग नुस्त्या मार्केट आहा आनी हें बेबी आनी बाबा. हिंग न्ही आमी थोडो वेजिटेबल घेयला चोय, हिंग वेजिटेबला शॉप आहा चोय चोयले. हिंग सगळें मेळटा हे वटेन आख्खें आनी हिंग ते नुस्तें ओपयताय चोय चोयले. सो आतां येता आमी वयताय. प्रायमरी हेल्थ सेंटर चलो चल जाय तो बरो व्हडलो आहा. सो आमी कासावले बाजारान सान येयले, चिकन सगळें प्रिपरेशन करून रेडी केलें आनी चोय आतां फ्राय करताय दाखयता तुमकां. सो हिंग फ्राय करपाक घायलो आहा आनी हें केसो रे चिकन 65 हें. सो चोय हो शाकुती मसालो काडलो आहा आनी आतां तो वांटपा जाय. सो हे चोय चिकन फ्राय जालें बरें केलां चोय. सो ही सगळी मुगे फ्रेंडागे रेसिपी आनी तेणें आयज हे भशेन करून दिला कित्याक ताका न्ही चिकन लायक आनी हें सगळें आख्खो स्पायसीस बी सगळो तेणें अरेंज केला, आख्खो तेणें केला सगळो आख्खो. बरें एन्जॉय करपा आतां चिकन शाकुती. चिकन शाकुती फ्री केलो चिकन शाकुती. Hello everyone, सो आतां हांव वेळसांव बिचेर येयलो आनी हिंग तुमकां हांव हेचो नुस्तें दाखयता सामकें लायव. आतां ते ते न्ही ते सोडटे हें चोय नुस्तें धरून हाडलां फ्रेश, चोयलां फ्रेश नुस्तें. हें चोय हिंग सारकें फ्रेश नुस्तें चोयलें. शेवटे नुस्तें आख्खें बांगडो ते सगळें आहा. चोय तुमी फ्रेंड्स मुगे फाटल्यान चोय सगळें नुस्तें थिंगा नुस्तें होपयताय पूण बांगडे मातसो क्वॉन्टिटी लेस पडटा. हांव घेवपाक चोयतालो पूण मातसो क्वॉन्टिटी लेस आहा तेका लागून मातसो हें जाता म्हाका काळजान मातसो सुबेज तर बांगडे घेवपाचो पूण जायते भाशेन नुस्तें आहा ते सगळें. हें सारकें चोय लायफ सारकें बिचार वेलसांव चोय, हो वेलसांव बीच चोयलो सारकें तुमकां लायफ दाखयता. उडा तुमकां सांगलोलें बिचार नुस्तें येता म्हूण. हें चोय सारकें लायफ नुस्तें फ्रेश. आतां काटाळे काडलो आहा चोय. आनी तेंगे बोट येच वयर आहा बोट चोयली पळय कोणसा रे. चोय ते दोऱ्या उडयताय हे धुवपा वाडटाय. हें चोय नुस्तें घेवन वयताय चोयलें कितू ते सगळे नुस्तें घेवन वयताय चोय सगळे. चोय तुमकां सारकें चोय मानाय मानाय बाबडे केश करून काम करताय ते चोय. हें सगळें मानांगे लायफ. आनी हिंगा हें म्हाका दिसता हें चोय कितें तें चोयलें. आनी थिंग फाटल्या सगळे लोक भरलो आहा नुस्तें लागून चोय. आनी आमगे सगळें गोंया गोवा वेलसांव बीच. ते घेवन वयता चोय चोयलें कशें कोत्ता ते. हें आमगे ट्रेडिशन गोंयचें. हाय फ्रेंड्स, हें चोय हांवें हिंगा आतां वेलसांव बिचार फ्रेश नुस्तें घेयलो आहा 300 रुपयाचें. हें चोय तुमकां दाखयता. हें चोय बांगडे घेयले चोयले, बांगडे आनी सगळे मिक्स आहा, बांगुल्ले बी 300 रुपयाचे जायते आहा. चोय चोयले चोय कितू दिलें तें, जायत दिलें तेणें. आतां उडो मुगे कितें जालें, गुगल पे जालें ना. हांव तेगे घराको गेलो, तो फिशरमॅन नेवील. ओके, सो हांवें तेगे घराको गेलो, नुस्तें हाडलें फ्रेश नुस्तें. आतां आमी हें भाजून खाताय. आनी हो व्हिडियो हांव हें एंड करता. तुमकां नुस्तें बीच बी सगळें दाखयलां, जाता तितलें फ्रेश नुस्तें येता. डेली 5 सुमार येता. तुमकां जाल्यार वेलसांव बिचार 4:30 ये आनी नुस्तें घेयाय वेलसांव बिचार. Okay, so bye bye, take care, God bless you, see you in next vlog. So take care friends, bye bye.